शेताभाटा काबार करपी रानवटी जनावरांचेर सरकाराक उपाय काडपाक जमना जाल्यार आमी आमचे पद्दतीन उपाय काडटले तेन्ना मात सरकारान मदीं पडचें अशी शिटकावणी दिवचले नानोडेच्या शेतकारांनी दिल्या। रानवटी जनावरांक लागून लुकसाण जाल्ल्या शेतकारांक सरकार 15,000 मेरेन आदार दिता। शेतकारांक लुकसाण जाता ताच्या अर्दानूच आदार मेळटा। पळयात रिपोर्ट। खेती, रानदुकर आनी मोर सारकिले रानवटी जनावरां आनी शेवणी शेताभाटा काबार करतात। शेतकारांक उपाय ना जाला। सरकार शेतकारांची फक्त बारीक सारीक लुकसाण भरपायची व्यवस्था करता, तितल्यान भागना। रानवटी जनावरांचेर कायमचो बंदोबस्त करचो म्हूण शेतकार मागतात। नानोडेच्या शेतकारांची मंगळारा बसका जाली। दिवचलचो आमदार नरेश सावळोय आशिल्लो। म्हणून जे कितें बाळगला ते आज नष्ट जाल्ले आसा त्यांना तुमच्याकडे जायना जाल्यार आमी सगळे शेतकरी आपल्या आपल्या येथील पद्धतीन आपण बंदोबस्त करतले आणि जर कोण पुलीस किंवा आणि कोणी त्यांना एकट्याच जर कोण व्हरात जाल्यार त्यांची भुरगीं त्यांची बायलां त्यांची गावात अख्खी सगळी पोलीस स्टेशनार येतली त्याच्या बरोबर बसतली अशे तरेन होत आमचे एक पुढे पर्याय आसा। कितें नुकसान भरपाई केली आणि हात वर केले सरकारचे हे आम्ही याचो निषेध करता। आमकां नानोडच्या परिसरात कोणाकूच नुकसान भरपाई नाका आसा। आता प्रत्यक्ष हेचेर कितें तरी तुम्ही तोडगो काडपाच्या डिपार्टमेंटच्या लोकांनी जी रानटी जनावरां येवन हांगासर जो उपद्रव निर्माण करता तांकां खंय तरी आळो हाडपाक तांचो खंय तरी बंदोबस्त करपाक सरकारान खंय तरी उपाय योजना काडप खूब गरजेचें। लॉंग सोल्युशन म्हणजे गव्हर्नमेंटान जे शेती सारकेचे प्राणी आहा तांकां तेंच्यांनी आपले हितून एक तर ठेवपाचे पडटले खंय तरी जाळे आनी हे मारून व्हडले एरिया हे करून नाजाल्यार तांकां दुसरे उपाय म्हणजे हांगाच्यान काडून आनी खंय तरी तांकां अशा जाग्यार सोडचे पडटले ज्या जाग्यार तांकां खूब खावपाक आसा। प्रुडंटा खातीर उदय परब। बाणावले फाटली 8-9 वर्सां जाली जमीन पुरवप चल्ला। साळ न्हंयूय घाण जाल्या म्हूण लोकांच्यो कागाळी येताल्यो, मात कानामनार घेवपाची थळाव्यो सरकारी संस्था वा अधिकाऱ्यांची तयारी ना। मिडियाचो रिपोर्ट पळोवन प्रदूषण नियंत्रण मंडळ आनी बाणावले पंचायतीन वचून सुवातीचें इन्स्पेक्शन केला। पंचायत हो विशय जिल्लो अधिकाऱ्यामेरेन पावयतली इतलेंच। बाणावले वाठारांत 2006 वर्सा सावन जमीन पुरोवपाचें काम चल्लां म्हूण थंयच्या एकल्यान कागाळ केल्ली। पंचायत, शार आनी नगर नियोजन, प्रदूषण नियंत्रण मंडळा मेरेन कागाळी पावली, मात कोणाचीच कांयच हालचाल ना। फिलिंग आनी कितें चलता ताचे बद्दल पयली कंप्लेन दिल्ली 2006 आनी ते फाटल्यान रिपिटेडली अगेन इन 10, अगेन इन 11, देन अगेन इन 12 कंप्लेन करीत आहात। आनी हांगा ट्रिब्युटरीज आसली सॉर्ट ऑफ आर्टरीज हे उदकाचे फोर्साक ती डायवर्ट करपाक ते आयज सगळे हांगा आमकां ब्लॉक केल्ले मेळटात। दिसता तुमी आयल्या आनी आतां तरी कितें जातलें अशें म्हाका आशा आहा। पयलीं पंचायताक केली, टावन एंड कंट्रीक केली, पोल्युशन बोर्डाक केली, फ्लायंग स्क्वॅडाक केली आनी सगळें झिरो आनी सगळो करस्पॉन्डन्स पंचायतीक। निमणे मिडियाचो रिपोर्ट येतकीच बाणावले पंचायत आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळान सोमारा सुवातेचें इन्स्पेक्शन केलें। हो विशय खंय आतां पंचायत जिल्लोधिकाऱ्या मेरेन पावयतली। Regarding the waste water, I would appreciate since Mr. Gilbert, the former Panch, has also stated that he has the number of that rickshaw who is dumping this. If we get that, I think again the Panchayat can act, because without any evidence, whom do we? Otherwise, we have requested the police for patrolling, which is not happening. And regarding this filling, the collector, we are writing to the collector regarding the illegal filling. प्रुडंटा खातीर समीर भट। व्हीव्हीआयपी हेलिकॉप्टर घोटाळ्यान सीबीआयन 2 राज्यपालांची चौकशी करपा खातीर राष्ट्रपतीची मान्यताय मागल्या। गोंयचो राज्यपाल भारतवीर वांचू आनी MK नारायणाची सीबीआय चौकशी करपाक सोदता। ऑगस्टा वेस्टलँड डिला वेळार नेमांनी कांय बदल करप्या मदीं तेन्नाचो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुपाचो मुखेली भारतवीर वांचूचें नांव इंडियन एअर फोर्साचो आदलो मुखेली SP त्यागीन घेतला। आता घेवया एक व्यावसायिक विसव।